70सून सदांच त्या दहशतींतल्यान येयल्या उपरांत कोण उलोवपाक सोदिना म्हणून हांव व्यक्तिगत आयज विरेशाक ज्या पद्दतीन हांगासर थ्रेट केल्लो आसा त्या निमतान ताका सपोर्ट करपा खातीर हांव 70तल्यान आयला। हांव तुमी पळयलां आसतलें ताका कितें जालां आयज ताका विरोध केलो की ताका मातशें खंयच्या खंय जाता, ताका कोणें विरोध करपाक जायना। आयज अख्ख्या गोंयभर ताका विरोध जायत आसा। आयज जो विषय आसा तो 39A विरेश बाबान केलो। 39A 17(2) हे विषय घेवन ते झगडत आसा। गोंयचे घट्टण करपाक खऱ्या अर्थान ही व्यक्ती कारणीभूत आसा आनी हेका दिसता कितें आपूण जे कितें करता ते पचोवन वचपाक जाय, कोणें थंय विरोध करपाक जायना ही तेजी इच्छा। पूण तशें जावप शक्य ना, कारण कितें नीज गोंयकार आसा, तांकां गोंय सांबाळपाचें आसा। तुका जर स्वताक दिसता की सगळ्यांनी आपूण जे कितें करता तें मानून घेवचें आनी तेका वोगी रावन पळोवचें अशें जावचें ना, कारण प्रत्येकाक आपच्या ह्या गोंय भुंयेची काळजी आसा आनी त्या काळजीच्या हितूरसुनूच लोक भायर सरतात की आमकां हें गोंय खंय तरी वाचोवपाक जाय। तुमकां त्या पद्दतीची गरज ना, तुमकां गोंय वाटोवपाची गरज ना, तुमकां सत्ता जाय। सत्ता जर आसा जाल्यार ती खुर्ची तुमकां जाय। मेन म्हटल्यार तुमकां खुर्ची, सत्ता आनी खुर्ची, सत्तेंतल्यान खुर्ची, खुर्चेंतल्यान पयसो, हेच तुमकां आयज दिसता। आनी त्या पयशाच्या बळाचेर तूं खंय तरी आयज जो तेणें सांगला की 45,000 लोक 70तले आपूण हाडटा देंवयता, कित्या खातीर तूं इमोशनल कार्ड खेळोंक सोदता। म्हणजे कितें गोंय वर्सीस तूं 70 करूंक सोदता। 70कार गोंयान पडना, आमी 70कार, आमकां ह्या गोंयची तितकीच काळजी आसा। त्या 70तल्या लोकांकडे म्हणजे तूं दाखयता की ते 70तले 45,000 लोक वेगळे। 45,000 खंयचे तुज्या कडेन येतले? 45,000 लोक तुज्या वांगडा येवपाक तयार ना, कारण तांकांय खबर आसा तूं कितें करता तो। तूं पंचकत वाडटा, आयज तूं खंयसून तरी डिस्ट्रक्शनां करता, तूं कितें तरी कमयता आनी तेंच्या कडेन हाडून कितें तरी 500 रुपया 1000 रुपया दिता। तांकांय खबर आसा आपली किंमत तुवें 45 पयशे केल्या दिसाची, 5 वर्सांक 1000 दिलो म्हणजे जायना। 70कारांक तूं मालकी हक्काचो विशय दिना, अजून पर्यंत मालकी दिना तेंची। तुवें आयज ह्योच गजाली कितें आमी फुडल्या सुवातेचे हांव विशय खूब घेवपाचे आसा, ताका दाखोवन दिवपाचें आसा की तुमी 45 वर्सांची तुमची राजवट जी आसा ती हुकुमशाही पद्दतीनूच तुमी केल्या, जुलमी राजवट ती। इतकेच जाला की थंयसर वैयक्तीकरित्या लोक गरिबी असल्या कारणान लोक भायर सरोंक भियातात की तुका विरोध करपाक। म्हणून हेजो अर्थ असो न्हू की थंयसरले लोक सगळे लाचार आसात, तुका कोण विरोध करचे नाशेना, तुका विरोध जातलो। त्या पद्दतीनूच आमी करतले आनी त्या दिशेनूच आमी आयज धांवता। आनी तुका दिसतले फुडलो येणारो काळ तुका कठीण आसा आनी तो कठीणांतल्यान कठीण करपाचोच आमचो प्रयत्न आसतलो। आयज आमी 70तल्यान आनीकूय लोक आयल्यात, फक्त सायडीन खंयसरी हांगा बसल्यात, हे सगळे येयल्यात ते तुका विरोध करपा खातीर आनी दाखोवपा खातीर की ह्या लोकां वांगडा आमी 70तले लोक आसात जे स्वाभिमानी आसात। आयज तुमकां सांगूंक सोदता की हो जो विशय आसा सदांच सत्ता उमथून उडयल्या बुद्धीजिवी लोकांनी जो स्लॅब आसता 20% ते 35%चो, सगळेच लाचार आसता अशें ना। निश्ठावंत आसता ते व्यक्तिनिश्ठ आसता, निश्ठावंत आसता ते थोडे पक्षनिश्ठ आसता, ते पक्षा खातीर काम करता, व्यक्ती खातीर काम करता। पूण उलथून जेन्ना सत्ता उडोवपाची पडटा तेन्ना 20% ते 35%चो जो स्लॅब आसता जो बुद्धीजिवी लोकांचो आसता, त्या बुद्धीजिवी लोकां मदीं 70तले भरपूरशे लोक आसात। फक्त इतकेच तांकां खंय तरी एक माची मेळना, व्यासपीठ मेळना आनी एक पर्याय योग्य मेळना, त्या खातीर ते वगी आसात। फुडल्या येणाऱ्या काळान हो पर्याय आसतलो आनी तुमकां गोंयकारांक आख्या दिसतले की हे 70कार जे लोक हांगासर लोक चित्ता 11 तालुक्यांतले की 70कार कशे आहात, वेगळेच आहात, लाचार आसात, तशे 70कार ना, हे तुमकां आमी येणाऱ्या काळान दाखोवन दितले। 70 ओपोनंट लोक आसा म्हणटा आसात, भायर सरतले, तांकां योग्य पर्याय मेळना। तुमी पळयला आसतले, तुमी पळयात 2012 कितें जालें, 2012 11,225 मारता तेज्या विरोधान पडल्या। स्वाभिमानी आसले पूण जालें कशें, आमकां खंय तरी जी पार्टीन आमकां ती कॅन्डिडेट दिलो तेज्या वांगडा पार्टी 100% रावोंक ना। पार्टीन कितें केलें, उमेदवार दिलो आनी आपल्या बळाचेर 70तले स्वाभिमानी लोक आसले तेंच्यांनी आपल्या बळाचेर वचून ताका विरोध करून दाखयला कितें तरी आसा म्हणून ताका 11,225 लोकांनी विरोध केलो। आमी हार्डली कितले 2,225 मतांनी पडलोसो डिफरन्स नासलो आनी तितूंसून कशें जालें, फायनान्शियली आमी थोडे कमी पडले आसत। वैचारीक दृश्ट्या आमी श्रीमंतूच आसले, आमकां भायरसून खंयसून, कारण कितें मिडियाकूय खंय तरी दिसता तो खंय तरी सत्तेर आसा, आमकां खंय तरी त्रासान घालीत, रिपोर्टरांक तांकां कोणाचीच माया ना, रिपोर्टरांची माया ना, ऑपोजिशनाची माया ना, आपल्या समर्थकांची माया ना। तो ज्या पद्दतीची भाशा आपल्या लोकांकडे वापरता ती तुम्ही पर्सनल लेवलाचेर कोणाकूय मेळ्या उपरांत करता।
तुमकां ते ऑफ द रिकॉर्ड सांगू शकता, ऑन रिकॉर्ड येवन सांगचे ना अशें अशें म्हणटा म्हणून, कित्याक ती दहशत आसा आनी ही दहशत आसा ती सोंपोवपाची गरज आसा आनी त्या दिशेनूच आमचें काम चालू आसा. मिलिंद बाब, तू हांगा आयला सपोर्टाक आयला, सो कितें सांगपाचें दिसता? नमस्कार, माझे नाव मिलिंद प्रभू. आज विश्वजित राण्यान सांगले की 45,000 लोक, जसे समीर भाईन सांगले की 45,000 लोक, तो हो प्रोटेस्ट जो चल्ला, गोंय वाचोवपाचो प्रोटेस्ट चल्ला, ताका ओपोज करपाक 45,000 लोक तो हांगा घेवन येतलो काय. समीर भाईन 2012 सांगले, 2022 जर वाळपय मतदारसंघात विश्वजित राण्या अगेन्स्ट ओपोजीट वोटींग जर काउंट केली, ऍड केली, जाल्यार 12,000 वोटींग हेच्या अगेन्स्ट आसा. 2022 जवळपास 50% लोक आज विश्वजिताच्या अगेन्स्ट आसा, अजूनही आसा. फक्त एक पर्याय लोकांक मेळना. आणि आज जेन्ना तो स्टेटमेंट करता 45,000 लोक तू घेवन येता, तू कितें आमची झगडी पेटोवपाक सोदता? आमी त्याच मतदारसंघातले, आमी आयज गोंया बरोबर आसा, आमी गोंयकार न्ही. तू कोणाची झगडी पेटयता? 70चे लोक पिशे ना, तो हेच रिप्रेझेंटेशन करपाक आमी आज हांगा आसा. आणि जो पर्यंत हे 39A स्क्रॅप जायना तो पर्यंत आमी आसतले. आज बाब विरेश बोरकारान फुडें स्टेप घेतला, आमी तेच्या बरोबर रावतले आनी कशेंच फाटीं सरचे ना. आमी 70चे लोक, पूण आमी फाटीं सरचे ना हें दाखोवपाक आमी आज हांगा पावल्ले आसा की आमी सगळे एक आसा आनी आमी गोंया बरोबर आसा. आनी तेज्या वांगडाची तेज्या कडेन जी डिपार्टमेंटां आसा तितून तेजी हुकुमशाही चल्लेली आसा. तुमी फाटल्या दिसांनी पळयलां आसतलें दोतोराची कितें परिस्थिती ताणें केली, सगळ्यांच्या मदीं ताका हें केलो, अपमानीत केलो. तितून हस्तक्षेप मुख्यमंत्र्यान केलो आनी ताका कायम केल्लो आसा. हो जर व्यक्ती चुकीची आसा अशें जर तुमकां दिसता जाल्यार तेजी हे आमचे हेल्थ डिपार्टमेंट तुमी सॅक कित्याक करिना, जो आयज पूर्ण गोंयभर खवदळ वाजलेलो आसा. टीसीपी डिपार्टमेंटाच्या बाबतींत तुमी टीसीपी डिपार्टमेंट तेजे सॅक कित्याक करिना? तुमी टीसीपी तेजे सॅक करा आनी निष्पक्ष चौकशी करा, जावं न्ही कितें जाता तें. तो सत्तेर तेका दवरता, चुकीच्या मनशाक सत्तेर दवरता तुमी आनी तितूनसूनच चौकशी करता. कशें जातलें? तुमी तेका काडा आनी निष्पक्ष चौकशी जावनी, सगळीं प्रकरणां भायर येतलीं.